कचऱ्याचा जो विषय असा नाही, आता कोटा नसल्या कारणान हे लोक एक एक वेगवेगळे भाषेन हे सांगतात. कचरो सध्या व्हडलो स्कॅम जावन पडला आमच्या गोंयात. प्रत्येक जाग्यार तुम्ही पळयल्या कचरो हो रस्त्यार असता. म्युनिसिपालिटी उखलता, पंचायत उखलता, थोडे पंचायतीच्या दारान लोक व्हरून कचरो उडयतात, तरी सुद्धा समस्या पयस जायना. तुम्ही पळयल्या कर्नाटकाचे लोक जावं खंयचे खंयचे भायले लोक येवन हांगासर रस्त्या वयले बाटल्यो उखलता, कचरो उखलता, प्लास्टीक उखलता, तरी सुद्धा आमकां कचरो कमी जायना. म्हाका दिसता की हो सरकार की कचऱ्याक लागून व्हडलो स्कॅम करता म्हणून. तुम्ही पळयल्या कर्नाटकाचे लोक ते कचरो उखळून आपली फॅमिली पोसतात, भाडे दितात, भुरग्यांक शिकयतात, आनी सरकारा कडेन हो प्रश्न कसो सॉल्व जायनाका म्हणून. म्हणजे सरकार खंय तरी चड पयशे मेळोवंक जाय म्हणून तो सुको कचरो आमी पळयल्यात संसदेन सगळो असो थापी मारून दवरलेलो आसा, आनी मागीर तो उजो लागता. तो तुम्ही थापी मारून कित्याक दवरता? तो तुम्ही विकून कित्याक काडिना? कित्याक दवरता हो? आमी एकदां ढवळीकराक सजेशन दिलें, जेन्ना रोड करता तेन्ना व्हडले व्हडले खड्डे हे आसलेले, त्या हेतून ओलो कचरो तरी घाला, तेजेर माती घाला, आनी मागीर फातर घाला, आनी तेज्या उपरांत तुमकां तो कचरो कमी जातलो म्हणून. आज आमच्या गोंयांत ही व्हडल्यो व्हडल्यो खाणी आसा. व्हडल्यो व्हडल्यो जेन्ना खाणी आसा त्या खाणी सुद्दां ओलो कचऱ्यान जर ते भरीत न्ही जाल्यार सुद्दां एक प्रॉब्लेम आमकां सॉल्व जावपाक जाता. पण ह्या सरकार तें करपाक सोदिना. कचऱ्याचो सुद्दां आमचो सरकार व्हडलो स्कॅम करता. पुना तुमी पळयला कचरे कचरो उलोवपाचो जो जागो आसलेलो थंय केदें व्हडलें भव्य गार्डन केलां, कळना सुद्दां की हेज्या पोना आनी कचरो आसतलो काय असो म्हणून. समस्या जर पूर्ण काडपाक जाय जाल्यार खूब सजेशन आमी दिता सुद्दां जाल्यार न्ही गोवर्मेंट तें मान्य करिना. कित्याक आज कर्नाटकाचे लोक तुमी पळय अशे भंगार पळय दवरल्या, थंय कितलो तरी कचरो ते लोक लागीं करता, करोडोनी ते लोक पयशे कमोवंक शकता, जाल्यार सरकाराक कित्याक मेळना? आनी सरकारा कडेन सोनसोडे आसा, वास्को आसा, कितली तरी अशी जागा आसा जेच्या हितून कचरो आसा. आसतना तुमचे कडेन कचरो तुमी व्हडलो स्कॅम करपाक जाय म्हणून हे सगळें नाटक करतात तुमी, आनी कचरो नितळ करीत ना. बट आतां तें अशें काडलां की सोनसोड्याचो कचरो आतां सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांटार व्हरपाचो पळय. खंयसरूय जरी व्हेलो जाल्यार प्रॉब्लेम हे लोक सॉल्व करपाचे पळयना. पळय आज कचऱ्यान जर गरीब लोक आपले फॅमिली आनी हे सगळे पोसतात, आनी भुरग्यांक मोटरसायकल, आमकां आमी एकदां दाखयलें की हेणे मोटरसायकल घेतली पळय, घराचें भाडें भरता तो, वयल्यान भुरग्यांक 12th पर्यंत शिकयलें तेणें कितें, तर रस्त्या वयलो कचरोच उखलून. आनी आज सरकाराकूच जर तेजो आपलो कचरो आसा तो जर वेवस्थीत तेका खंय तरी काडून घालून जर तो प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकना जाल्यार फायदो कितें? म्हणजे मुद्दम सरकाराक तेजो करोडोनी मेळोंक जाय, खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टर तो बरो मेळना म्हणून तेका तो तसोच दवरता काय कितें?